ही आमच्या आजोसी मांदूर दोंगरी पिलार नेवरा कारांबोली ओल्ड गोवा ही आमची गव्हर्मेंटान ही आमकां ह्या वाठारांत आयज दिल्ली आसा. मेंबर बाब दाकू मडकयकार, उल्हास नायक, अमित दायस, बाब शिरीश आणि हांगा हाजीर आसलेल्या चोडा मोगाच्या भावनो भयणानो खरेंच आयज एक व्हडलो खुशालकायेचो दीस जावन आसा आमच्या मतदारसंघांत, सांत आंद्रे मतदारसंघांत. आनी चडसो पिलार, नेवरा, आजोसी मांदूर दोंगरी, कारांबोली आणि ओल्ड गोवा ह्या लोकल्सांचो आमकां सदांच डिमांड आसलो. एक केटीसी बस सुरवात करपाक आमकडे मागताले. आनी जेन्ना बाब अजीत बक्काल सरपंच हो सदांच म्हाका म्हणटालो हिंगा बस लोकांचे डिमांड आसात, बस जाय म्हण. आनी हांवेंच ताका सांगलें तूं सगळे पंचायत मेंबरांक आनी आमी सरपंच आनी पंच मेंबर अशीच वांगडाक एक मिटींग घेयली आनी हांवेंच तांकां सांगलें तुमी सगळ्या लोकांचे एवरी पंच मेंबर तुमी वाड्यार गांवांत भोंवात आनी सायनी घेयात म्हण. कित्याक एक सगळ्यांचो डिमांड आसा म्हण. आनी ते भाशेन तांणी हें करून घेतलें. आनी 2017 तेणी रेजोल्युशन घेतलें, जावं ग्रामसभाकूय रेजोल्युशन मांडलें घेतलें आनी फुडें तेणें म्हाकाय दिल्ली कॉपी, गव्हर्मेंटाकूय धाडली. 2017 आमी जेन्ना ओपोजिशनान आसले आमकां जायते त्रास जाताले. जेन्ना तूं ओपोजिशनान आसले म्हणटच जायते त्रास जावपाक पडटात. खंयचें काम फुडें वचना आनी कामूय जावपाक शकना. कोणाचेंच काम जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट. जरी तर तूं रुलींग सायड आसल्यार कामां तुजीं इजी जातात, सगळें इजी जाता. आनी जेन्ना आमी ओपोजिशनान आसले तेन्ना आमकां म्हणटाले जे आमचे सांत आंद्रे मतदारसंघांत 7 विलेजीस आसात, 7 सरपंच आनी टोटल 59 पंच मेंबर्स आसात. ते सदांच म्हणटाले आमची गांवांत विलेजीन कसलेंच काम जायना, कितेंच जायना, डेव्हलपमेंट जायना, गव्हर्मेंटाचे कांय फंड्स आमकां येयना आनी कांय डेव्हलपमेंट इम्प्रूवमेंट कांयच जायना. ते खातीर म्हाका सांगपाक लागले सगळे 7 सरपंच आनी 59 पंच मेंबरांतल्यान टोटल 57 दोग जाणांनी लग्न म्हणलां पूण ते ना म्हणटाले सोडून दी. 57 मेंबर्सांनी म्हाका सांगूंक लागले तुका जाय जाल्यार तुका ऑफर आसा जाल्यार बीजेपी तुमकां घेता जाल्यार तुमी बीजेपीन वचात. बाबा अजीत बक्कलान म्हाका सांगलें होच आमी तुज्या फाटल्यान आसात, फुडल्यान आसात, कांय भिनाका. निलिमान म्हाका सांगलें होच आमी फुडल्यान तुज्या आसात, फाटल्यान आसात. आफोन्सान सांगलें होच कांय भिनाका. पोवान सांगलें, पावलिनान सांगलें, जायत्या सगळ्या मेंबरांनी म्हाका सांगलें, आदोशींच्या दोंगरी मांदूरच्या जावं नेवरेंच्या सगळ्यांक सांगलें. पूण ते खातीर आमी तुमच्या आदारान आनी आमचे बरे बरे मागपी आसात गांवांत जावं दोंगरीच्या जावं नेवरा, आदोशी, मांदूर आनी सांत आंद्रे मतदारसंघांत ते बरे बरे मनीस आसले. तेणी आमकां सांगलें, सगळ्यां कडेन आमी विचारूंक ना, आमच्या बरोबर भोंवताले तेणी. आनी ते खातीर आमी सरकारान भितर सरले आनी जायतीं कामां आमची जाल्लीं आसात. सांत आंद्रे मतदारसंघांत खुबशे डेव्हलपमेंट आतां आमकां दिश्टी पडून येता. जायते भुरगेय गव्हर्मेंटान जॉबांकूय लागलेले आसात, कॉन्ट्रॅक्टाकूय लागलेले आसात. हांवें आतांच हितून GMCन कॉन्ट्रॅक्टाचेर MTS आनी कितें LDC 50 भुरग्यांक तरी घातलेले आसात सांत आंद्रे मतदारसंघांत. ते रेग्युलर जावपाक शकतले फुडें. जे आमचे नर्सी आसले, हांवें 20 तरी नर्सी रेग्युलर आतां घातलेले आसात. म्हणजे गव्हर्मेंटाक जॉब मेळ्ळा. आनीकूय 20-25 नर्सी आसात आमचे कडेन एप्लिकेशन आयिल्ले, तिवूय आमकां जावपाक चान्सीस आसात. खुबशे भुरगे पुलिसेन लागतले, जायते भुरगे पुलिसेन एप्लिकेशनां केल्ली आसात, LDC केल्ली आसात. खुबशे भुरगे आमच्या गव्हर्मेंटान जावपाक चान्सीस पडटलो. कित्याक सरकारान आसात जे भुरगे पास जातले तेच भुरगे लागोंकूय शकतात. पूण हांव अशें सांगूंक सोदतां ह्या गांवांत जायतें डेव्हलपमेंट जाता, इम्प्रूवमेंट जाता. आतां तुमचे हॉट मिक्स जावपाचे आसात, खंय खंय उरलेले आसात. आजोसी, मांदूर, दोंगरी आमी ऑलरेडी एस्टिमेट केलेलो आसा, टेंडर जालेलो आसा. थोड्याच दिसांनी हेजी वर्क ऑर्डर मेळटली. 1,85,00,000
हे आजोसी मांदूर दोंगरी जो खंयचे हॉट मिक्स उरलेले आसात खंय पेवर वयता तितल्याकूय हे हॉट मिक्स जातले जो आमचो आमी म्हणटात मांदूरसान आमचे पितुनालें गोर आसा हे वाठारांत रस्तो सारको पिड्ड्यार जाल्लो आसा आमी करपाचे आसले पूण पावसाक लागून आमकां करूंक मेळना आनी 2-3 दीस तरी आमकां अशेंच सुकें मेवलें जाल्यार हो पयलो ताचेर प्रिमिक्स असो जातलो तो एक आसा जो आमचे दोंड्या बाट एक आसा पूण आमकां पावस पडटा म्हूण हें आमकां काम करपाक मेळना तेज्या वयल्यान मागीर परत हॉट मिक्स जातलें कितें आसा जाल्यार सगलीं कामां तुमची डेव्हलपमेंट खूब आसात चडसो सांगपाक सोदिना आनीक पावट तुमकां जे बाब अजीत बक्कलाक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तेणें खरेंच फुडाकार घेतलो आसा हे बसी खातीर तो जायतो म्हाका कडेन डिस्कस करतालो तो म्हणटा आतां झगडटालो आमी जी वी आर फ्रेंड्स आमी दोगूय तो म्हाका नेटान म्हणटालो कित्याक जायना कर जेन्ना आमचे चीफ मिनिस्टर आसात प्रमोद सावंत बरें काम करता बरें काम करीत येयलेलो आसा हातूंत दुबाव ना ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आमचे इश्ट आसा मोविन गुदिनो हेकाय हांवें सांगलें हिंगा आमकां बस जाय आनी आमचे चेअरमॅन आसात केटीसीचे बाबा कार्लोस आल्मेदा हे कडेन हांवें मागलें सिल्वेर बाब तूं कांय भिनाका तुका आमचे लोकांचे डिमांड आसात तुका जाय जाल्यार लोकांचे डिमांड आसात पंचायतीचे डिमांड आसात ही तुमकां आमी बस घालून दिता आनी आयज ताचें बसीचें आमी इनॉग्रेशन केलेलें आसा सगल्यांक तुमकां शेबासकी परबी गांवच्या लोकांक जावं सरपंचाक आनी सगल्या पंचायत मेंबरांक जेणे तुमी डिमांड मागलो आनी आमच्या गव्हर्मेंटान जे बीजेपी गव्हर्मेंटान हें आमचें काम करून घेतलेलें आसा म्हण जेन्ना बीजेपी सरकार आनी आतां जायते लोकांक पॅन्डेमिका टायमार खुबशे प्रॉब्लेम जालेले आसात जायते आतां एक इस्कीम काडिल्ली आसात एप्लिकेशन फॉर द इस्कीम कोविड-19 रिलीफ टू मार्जिनलायज अनऑर्गनायज सेक्टर थोडीशीं फॉर्मां आमकां सरकारान डिपार्टमेंटान दिलेलीं आसात हांव जे कोण फ्लावर्स जावं शॉपवाले वो आनी कितें आसात जे फॉर्माक बसतले ते भाशेन हांव ह्या लोकांक हे दोंगरीच्या गांवच्या लोकांक थोडीशीं वांटां हेजे फुडें आमीकूय कोणाक जाय तांकां डिस्ट्रिब्यूट करपाक दितले हातूंत दुबाव ना थोडीं आमी फॉर्मां हाडल्यात कोणाक गरज आसा जे शॉपवाले आसात जावं फ्लावर्स मेकर आसात जावं फिशरमॅन आसात मार्केट जे नुस्तें विकतात आनीक पाद्री भाव आसात जावं पुजारी आसात जे जे फॉर्माचेर 69 सुमार कॅटेगरी आसात 69 कोण जे बसतले चोवपाक गेल्यार आमकां दिसता अख्ख्या गोंयांतूच हे बसपाक शकतात हे 69 डिफरंट हे आसात सगल्याक बसतले दिसता पण फिशरमॅन आसा अख्खे आमचे लोक जे फार्मर्स आसात तांकां ही स्कीम काडिल्ली आसा सरकारान 5,000ची आमी आयज फॉर्मां दितात चड वेळ घेयना तुमकां सगल्यांक आनीक पावट जे आमचे हाजीर आसलेल्यांक दोंगरी नेवरा आजोशी मांदूर गांवच्या लोकांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तुमी हे इल्ल्याशा उल्याक आमचे मदें आयले आनी बाब सरपंचानूय तुमकां सगल्यांक आपयले ताकाय काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा हांव तुमचो आजोशी मांदूर दोंगरी गांवचो लोकांचो सदांच उपकारान आसा कित्याक तुमी म्हाका सदांच तुमचो आमदार म्हूण तुमी निवडून दिलेलो आसा आनी आमची ड्युटी जी आमची लोकांक कितें बेनिफीट जाय तें आमी दिवपाक जाय आनी आमी सगळे एकठांय जावन जे आमचे बरे मागपी आसात सदांच तुमकां लोकांक सदांच तुमकां सपोर्ट करपाक सोदतले बाबा हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा एक बरो ऑफिसर जावं आमचो सावंत सुरेश सावंत हे भुरग्यान जायती फटाफट केल्ली आसा हे केटीसीन तो काम करता तेणें हे बसीक लागून जायते ट्राय केल्ले आसात तेजे कडच्यान आमकां जायते इजी प्रोसेस आमकां जालो तुकाय थँक्यू म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे ऑफिसरांक जे आमचे केटीसीचे ऑफिसर आसात तांकांय देव बरें करूं म्हणटा तुमी आयज ही बस आयज सावन सुरवात करतात एकूच मागता जे आमचे बस ऑपरेटर आसात आजोशी मांदूर दोंगरी कारांबोली ओल्ड गोवा जे आमचेच इश्ट आमचेच लागशिल्ले तुमचेच ओळखीचे आमचेच भाव सगळे ही बस आयज घातलेली आसा कोणाकूच क्लॅश जावपाक जायना कोणाकूच टायमींग प्रॉब्लेम जावपाक नाका हांव मागता जे ऑपरेटर आसा तुमकां कितें प्रॉब्लेम आसा तुमी आमकांय सांगचे सरपंचाक सांगचे आमी कितें बसोन हेचेर डिसायड करुया टायमींग कोणाकूच जावं तुमकांय कोणाकूच त्रास जावपाक नाका
तुमचें बिझनेस चलपाक जाय, तुमकां कितेंय तरी मेळपाक जाय, जी आमची गव्हर्मेंटाची फ्री बस मेवतली, थोडे फ्री न्हू पूण ही आमकां बऱ्याक पडटली, पूण तुमकां आमी दुखोवन कोणाकूच प्रॉब्लेम करपाक सोदनात। आतांचो ऑफिसर आमकां सांगतालो आमचो सावंत म्हाका सांगतालो जे भुरगे तुमी पास करचे म्हण, जे बसीचे केटीसीचे पास केल्यार 50% तरी सबसिडी आसा, भुरग्यांक जे स्कुलान वयता तांकां 80% सबसिडी आसा, 80%। आनी जे कोण लोकल्स आमचे हे कार्ड करतले, केटीसीचे कार्ड करतले, बॅच करतलो, तांकां समथींग 60% तरी ऑफ आसा। 100 रुपया भरूंक पडले जाल्यार फकत तुका 40 रुपया भरूंक पडटले, अशी एक स्कीम आसा। तुमी हे गांवच्या लोकांनी हे केटीसीन फॉर्म भरचे, तुमकां सबसिडी मेवतली, कित्याक एक 50 रुपया असले जाल्यार एक 20 रुपया तुमकां भरूंक पडटले। आनी चड टायम घेयना, आनी एक फावट तुमकां सगल्यांक हाजीर आसलेल्यांक कार्ड जाणटान देव बरें करूं म्हणटा। आनी तुमचेर देवाचो सायबीण आजोसी मांदूर जी आमची अंपारो सायबीण आसा तेजेर तुमचो सगल्यांचेर आशिर्वाद मागता। देवीचो श्रेष्ठी शांतादुर्गा देवीचोय तुमचेर आशिर्वाद मागता, आनी देवान सगल्यांक बरें करचें म्हण मागता। देव बरें करूं। खुशालकायेचो दीस जावन आसा। ह्या आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघांत जो आमचो वाठार, जी कादंबा बस आमकां जाय पडटाली, पिलार, नेवरा, आजोसी मांदूर, दोंगरी, कारांबोली, ओल्ड गोवा ह्या वाठारांत सगल्या गांवच्या लोकांचो आनी पंचायतीचो, सगले पंचायतीचो लागशिल्ले लागताय जावं नेवरा, आदोशी मांदूर, दोंगरी, कारांबोली आनी ओल्ड गोवा हे पंचायतीचो आनी आमच्या सगल्या सरावंडींग लोकांचो एक सदांच डिमांड आसलो, जी आमकां कादंबा बस ह्या वाठारांत जाय म्हूण। कित्याक ह्या वाठारांत जायतो लोक चलोन वयतालो, कित्याक बसेन आसले, बसे तरी आसले तरी टायमींग सारको नासलो म्हूण। आनी त्या कारणाक लागून जे आमचे सरपंच, आमचो इश्ट, आतां आमी सगळे सरपंच आसात बाबा, आमचो आजोशी मांदूर दोंगरीचो अजीत बकाल, नेवऱ्याचे सरपंच बाय उषा नायक, कारंच बाब उत्तम, ZP मेंबर बाब दाकू, सगळे पंचायतीचे मेंबर्स, आमचे आक्षीचे सरपंच, एक सरपंच बाब झेवियर आनी सगळे पंचायत मेंबर्स आनी हांगा हाजीर आसलेल्या चोडा मोगाच्या लागशिल्ल्या आजोशी मांदूर दोंगरी नेवराच्या गांवच्या भावनो भयणानो इश्टानो, एक आमचो एक खुशालकायेचो दीस। कित्याक म्हणल्यार आमकां ही कादंबा बस जी आमच्या सरकारान, जी BJP सरकार आसा तेणी आमकां ही बस आमकां दिलेली आसा। जेन्ना हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन उलयतालो, जेन्ना हांव ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन उलयलोलो आनी आमचे KTCच्या चेअरमॅना कडेन बाब काल्लू साल्मेदा आसा ते कडेन उलयलो, डायरेक्टरा कडेन उलयलो, आमकां हिंगा कादंबा बस ही आमकां गरज आसा म्हूण। आनी जेन्ना आमच्या इश्टान बाब अजीत बकालान जेन्ना 2017 एक रेजोल्युशन पास केलें आनी सगल्या लोकांची, आख्ख्या गांवच्या लोकांची सायने मारून दिलेली आसली, हे हिंगा आमकां KTC बस जाय म्हूण। आनी तेन्ना सावन 2017 सावन आमी ट्राय करीत आसले, एसेंब्लीनूय डिस्कशन केल्लें, पूण त्या टायमार आमकां बसी मेळो नासले। जेन्ना आमचे सरकार आसात, जे आमचे BJP सरकार आसात, हे लोकांचे चिंतात, लोकांचें बरेपण चिंतात, त्या कारणाक लागून कशीय तरी आमच्या लोकांचो डिमांड आसलो ती आयज ते आमचे फुलफील करतात। आनी हांव तांकां जावं चीफ मिनिस्टराक, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक आनी KTCच्या चेअरमॅनाक बाब काल्लूसाक आनी तांच्या डिपार्टमेंटाक जे ऑफिसर आसात, जे डायरेक्टर आसात, आमचे MD घाटी आसा, जावं बाब सुदीप सावंत ह्या भुरग्यांनी आनी त्यांच्या हेणी आमकां जायते हेल्प केलें ही बस आमकां हिंगा पावोवपाक। हांव तुमकां सगल्यांक कार्ड जाणटान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचोय आशिर्वाद मागता ही आमची लोकांची फुलफील आयज आमचें हें काम जाता म्हूण। हांव जे आमचे आजोसी जावं मांदूर, दोंगरी, कारांबोली जावं नेवराचे हे आमचे प्रायवेट बस ऑपरेटर आसात, आमचे इश्ट आसात, हांव तांकांय अशें हे कडेन मागता, तुमी बसी चलयतात, आमच्याय लोकांक जाय तो हेल्प जावपाक जाय, तुमकांय आमचोय आदार आसा। पूण जी क्लॅश जातली, कितेंय तरी प्रॉब्लेम आसलें जाल्यार आमी बसोन KTCचे बस ऑपरेटर जावं आमचे प्रायवेट बस ऑपरेटर बसोन हें डिस्कशन करचेंच पडटलें, कित्याक क्लॅश जायना जावपाक।
कित्याक आमच्याय लोकांक हेल्प जावपाक जाय, हे आमच्याय ऑपरेटरांकूय हेल्प जावपाक जाय, तांकां आमी दुखोवपाक जायना, पूण आमच्या लोकांकूय आमी सांबाळपाक जाय, कित्याक लोकांक बरे फॅसिलिटी मेळपाक जाय. जायतीं भुरगीं इस्कॉलाक वयतालीं तिवूय आतां हे पॅन्डेमिका टायमार प्रॉब्लेम जालेले आसा, पूण इस्कुलाक भुरगीं वयतात, तांकांय आमकां पळोवपाक जाय, सारके टायमार थिंग पावपाक जाय. आनीक हांव तुमकां बाब सरपंचाक कित्याक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा, तो खूब वावुरतालो आमचो इश्ट बाब अजीत बकाल, कित्याक ही बस जावपाकूच जाय म्हूण. कशीय जाल्यार तेणें जायते ट्राय केल्ले आसा, तेंचे पंचायतीनूय ट्राय केल्लेले आसा. आनी तुमकां सगल्यांक जे हिंगा आसले जे आमचे आजोशी मांदूर दोंगरीच्या गांवच्या लोकांक तुमकांय थँक्यू म्हणटा. तुमी जायतो प्रेशर आमचेर घातलो आनी ही आयज बस आमची फुलफील जाता म्हूण. जेन्ना आमी BJP सरकारान आसात, BJP सरकार आमचो जायत्या लोकांक सगल्यांक हेल्प करता, गरीब लोकांक हेल्प करता आनी असोच गरीब लोकांक हेल्प करीत आसतलो आनी आमचो आदार सहकार तुमच्या गांवच्या लोकांक सदांच आसतलो म्हूण भास दिता. आनी सगल्यांक तुमकां हाजीर आसलेल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. खूप वेळ जालो आसा, पूण आमदाराचें उलोवप हें आमी आयकूंक जाय. आनी सांगपाचें म्हणल्यार निवडणुकीचें वारें सद्या व्हांवंक लागिल्लें आसा आनी ताज्या खातीर डेव्हलपमेंट करता अशें ना. पूण जायत्या जाणांक सगळ्या पंचायतीन पंचांक सगळ्यांक विचारून कांय लिडर्सांक विचारून ताणें डिसिजन घेतलें की जर 7 आंध्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर विकास करपाचो आसा आनी जातलो जाल्यार आपल्याक BJPन वचूंकूच जाय. हें जायत्या लोकांनी ताका सांगलें आनी तो त्या प्रमाणे BJPन भितर सरलो. BJPन भितर सरून आज जीं कामां जाल्लीं आसा ती तुमच्या दोळ्या मुखार आसात. जायते प्रोजेक्ट आतां आमी फक्त CMाक रावल्यात. चीफ मिनिस्टराची डेट घेवन आमचो आमदार बाब फ्रांसीस सिल्वेर ते प्रोजेक्ट तांचें इनॉग्रेशन करपाचो, फावंडेशन स्टोन बसोवपाचो आसा. हे तुमच्या मुखार दोळ्या मुखार येतले. जायते लोक तुमकां कितेंय सांगता आसूं, पूण एक खरें की एकूच मनीस जो लोकांक केन्नाय 24 वरां मेळूंक शकता, फोनाचेर सुद्दां मेळूंक शकता, तो म्हळ्यार बाबा फ्रांसीस सिल्वेर. हें खंयचोच मनीस मान नासतना रावचो ना. जायते जाण आतां सोदतात तिकेटी अळबी कशी येतली, ते सोदतात की थंय खंय जाल्यार आपलो नंबर लागुनी म्हणून खंय जाल्यार पयशे करपाक. पूण ह्या मनशान जी लोकांची कामां केल्लीं आसा, जे पर्सनल तो लोकां कडेन कॉन्टॅक्ट दवरता, तोच कॉन्टॅक्ट म्हाका दिसता ह्या आमच्या फुडल्या निवडणुकेन ताका चडांत चड मार्जिनान निवडून हाडटलो. हें हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन अपील करता की येता निवडणुकीक आमी अशाच मनशाक निवडून हाडया, तो आमकां सगळ्यांक पावतलो. एक टायम सेट करून जाता तितली येरादारी करून आनी आमच्या लोकांची जी समस्या आशिल्ली ती सुटावी जातली. आनी चडांत चड म्हाका आज उमेद जाता खरेंच. आय एम हॅपी टुडे दॅट ही बस सेवा हांगा सुरू जाता. सो हाज्या फुडें जी त्रास जाताले लोकांक, बाबा कामा वयल्यान येतना जावं सकाळीं कामाक वतना जी त्रास जातले ते आज जावचे ना. आनी आमी लोकांनी एट द सेम टायम आमी लोकांनी ही बस येता वता तेन्ना आमी तिका सांबाळून घेवंक जाय. तिजो टायमींग जो आसा तो सांबाळून घेवपाक जाय. कारण ही बस जरी गव्हर्मेंटाची जाली जाल्यार ही आमच्या सोयीक लागून आसा. आमी तिका हें करपाक जाय. हांव मागता बाय डेप्युटी आमचे रिमा नायक हाका माचेर येवन बसका घेवपाक. सो ही बस सेवा जी आसा ही अत्यंत गरजेची आसली आनी आज ही गरज पुराय जाल्ली आसा. तशेंच आमचे गांवचे सगळे लोक हांगा आसा. म्हाका सांगन दिसता की आमी लोकांक हॅलो आमी ज्यो नैसर्गीक विधी शौचालय ज्यो आशिल्ल्यो आजूय 21व्या शतकान आमी जरी रावता तरी आसतना काही घरांत अशी परिस्थिती आशिल्ली की टॉयलेट्स नाशिल्ले. 21व्या शतकान अजून लोक उगड्यार हाका वताले, शौचालयाक वताले आनी हें खरेंच बरें दिसनाशिल्लें. कारण आतां लोकाल्यो गांवच्यो भुरगीं लग्न जावन आमच्या गांवांत येता, तशीच आमच्या गांवची भयणी जावं भाव हे वाडटा आनी तांकां आयच्या काळान जर टॉयलेट ना,
कारण म्हाका खबर आसा हांव म्हाज्या घरान जेन्ना टॉयलेट वापरता तेन्ना रिलॅक्स आसता. ॲट द सेम टायम हांव विचार करता की ज्यांच्या घरान ना तांचें कितें. सो ताका लागून आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की ODF फ्री करपाची सरकारान विचार केला आनी हाजो पुरेपूर फायदो घेवपाचो आमच्यांनी पंचायतीन ठरयलो. कारण आमी हें केलो की एकूय घर जें आसा हें विदावट टॉयलेट हें आसचें न्ही. टॉयलेट हो सगळ्यांक मेळचो ह्या दृश्टीन आमी जी न्यू कदंबा बस हाच्या इनॉग्रेशनाक हाजीर आशिल्ले आमचे आमदार आनी आमचे इश्ट पॉप फ्रांसीस सिल्वेरा, आमचो इश्ट ZP दाकू मोडकेकर, डॉक्टर अमित डायस, तेच परी आमचे इश्ट आजोसी मांडूर गांवचे सरपंच बाबा अजित बकाल, तेच परी कदंबाचे बाब उल्हास, डेप्युटी सरपंच बाय रिमा, नेवरा गांवचे सरपंच बाय उषा, कारांबोलीचे सरपंच बाबुत्तम, आगासाईचे सरपंच एक्स सरपंच बाब झेवियर ग्रासे. आयज आमी खूब खुशाल, कित्याक जी लोकांक जाय आसली आनी आमकां जाय आसली ती वस्त आयज आमच्या गांवान आयिल्ली आसा आनी ताच्या खातीर आमी सगळे खुशाल. जेन्ना आमी काल उलयताले, जेन्ना आमचो काल एक प्रोग्राम आसलो तेन्ना आमी लोकांक सांगताले की आयज बसीचें इनॉग्रेशन आसा आनी तेन्ना जायतो लोक खुशाल जालो, कित्याक बसीक लागून ट्रान्सपोर्टाक लागून जायते हिंगा त्रास जाताले. जेन्ना आमचे मेडिकल आसा हिंगा तेन्ना जी आमची मॅडम जावं आमची मॅडम आसली जावं आमचे सर आसले तेन्ना आमकां जायते फावटी ते सांगताले अफकोर्स आमकां बसीची चड गरज आसा. जे आमचे डॉक्टर्स पिलार भायर रावता तांकां अडचण जाता आनी खरेंच हांव जायते फावटी अजिताक सांगतालो, अजीत आमी कशी करून बसीची एक हें करुया. आनी तेन्ना आमी आमच्या सराक सांगलें, MLAक आमी जायते फावटी सांगताले आनी जायते फावटी जायती तेणें ट्राय केली आनी आयज बस आमकां ताणें हाडून दिली. आमी ताका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. केन्नाय आमी पळयतात आमी कसलीय जर तर कसली आमच्यो अडचणो सांगल्यो जाल्यार तो आमकां केन्नाच ना म्हणना. जेन्ना आमच्या मेडिकलान हॉस्पिटलान जेन्ना वॅक्सिनाचो ड्रायव्ह जातालो तेन्ना मॅडमीन म्हाका म्हजे लागीं सांगलें अफकोर्स मातशें सराक सांग आनी आमकां थोडे स्नॅक्साचे जावं आमकां सोय कर म्हणून. जेन्ना आमी ताका सराक सांगलें, सर आमकां अशी आमच्या मेडिकलाक जंय स्टाफ आसा आनी जायते ते काम करतात रात दीस. जेन्ना सरान रोखडेंच वयर म्हटलें आनी रोखडेंच ताणें दिलें समोर 1 लाखाचो वयर ताका एक्सपेंडिचर सुमार जालो आनी तो ताणें फारीक केलो. हांव हेज्या खातीर सराक काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा. आनीक आयज ही बस आमकां मेवली हाचे खातीर हांव सराक काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा. आनीक सरान आमचें उतर केन्नाच आयकोनासतना रावंक ना. जे आमचे भुरगे आमी केन्नाय ताचे लागीं वचत जाल्यार जायते भुरग्यांक ताणें म्हाज्या कामाक दवरलेले आसात आनी हे फुडें दवरतलो म्हणून हांव आस बागून रावतां. आनीक हिंगा सगल्यांक हाजीर आसलेल्यांक काळजांसान देव बरें.